after O Heraldo reported how villagers of Bunkal village in Sanguem didn't have proper access to a permanent bridge. South Goa MP Captain Virieto Fernandes visited the site and inspected the area. The villagers so far are relying on a temporary wooden bridge for the last 40 years. After interacting with the villagers, he assured them that all efforts will be made to fulfill their demands after consulting the government. आम्ही जेन्ना तुम्ही न्यूज मारलेलो हेरल्डाचेर आयलो की थंय आतां इतलीं वर्सां जालीं आमचें लिबरेशन जालां आनी हो लोक जो रावता थंयसर तांचो पूल जो लाकडाचो आशिल्लो तो पावसान व्हांवनूय गेल्लो आमी पळयला ते आतां बांदपाक सोदता आनी आमी म्हणटा तर आमचें गोंय शार हो आमचे भारत देश डेव्हलप जाला आनी ह्या लोकांक तर अजून पूल ना क्रॉस करपाक भुरगीं इश्कोलाक वचपाक तर त्रास जाता जाल्यार खंय ना खंय आमी फाटीं पडले ह्या लोकांचो कुयदाद घेवपाक तांकां सुविधा दिवपाक. सो आमी स्वताय आयले पळोवपाक की कसो हो पूल कन्स्ट्रक्ट करूंक जाता पळय तो. कायदे बिदे आसतलेच, पयशे लागतलेच, बट हो तर करपाक जाता कित्याक आतां पावस आयलो, आतां पावसा पयलीं करपाक जायना. सो त्या म्हणसर पावसाच्या टायमार आमी एक प्रयत्न करून एक उपाय सोदून सारको पावस जातकूच बांदूंक जाता जाल्यार त्या लोकांक खूब फायदो पडटलो. हांव आसा बणकल ज्या जाग्यार हांवें स्टोरी केल्ली की बणकलचे जे गांवां रावपी लोक आसा तांकां न्हंय क्रॉस करपा खातीर लाकडाचो साको बांदपाक पडटा आनी अशें करून ते 40 वर्सां जालीं हें सगळें करता. आनी हें सगळें जेन्ना पेपरार पब्लीश जालें तें पळोवन सावथ गोवाचे MP कॅप्टन विरियातो फेर्नांडीस हे पळोवंक शकतात हे गांवचे लोकांक मेळपा लागून हांगा येयल्ले आसा. तेणी तो पुलूय पळयल्लो आसा आनी खंय तरी एक क्रिमिनल एक्ट आसा अशें लोकांक हें खंय तरी अशे सुविधेक पयस दवरप हें सारकें न्हू अशें ताणें म्हणलेलें आसा. पळोवंक शकता कॅप्टन विरियातो जे आसा हे लोकांक मेळपाक येयल्ले आसा. Like, subscribe and get notified.